students. So next topic is आमचं exact and approximate values. Okay. So exact and approximate value आम्ही किती शिकतली तर अशें आसता की exact value म्हणजे तितलोच value. ओके. आता जर तुमकां 100 सपोज कितें बी 100 फ्लावर्स दिल्या ओके जाल्यार ती जातली कितें हो एक्झॅक्ट वॅल्यू जातलो एक्झॅक्ट तितलोच 100 चड न्हू कमी न्हू ओके. आनी जेन्ना आमी म्हणटा की एप्रॉक्सिमेट वॅल्यू एप्रॉक्स बी बरयतात आमी. सो एप्रॉक्सिमेट वॅल्यू म्हणजे तेका क्लोज म्हणजे आतां सपोज तुमकां कितें अशें पयशे बी तुमी पयले आसतले जेन्ना हेजेर बी बरयल्लेले आसता तेन्ना अशें आसता की 110.8 ओके. सो हेका रावंड अप करपाचो. रावंड अप म्हणजे हो जातलो 111 ओके. सो एप्रॉक्सिमेट वॅल्यू म्हणजे तसो एक्झॅक्ट वॅल्यू न्हू हो एक्झॅक्ट वॅल्यू तेजो आनी एप्रॉक्सिमेट हो जातलो ओके. सो हांगा एक स्टोरी दिल्या ओके. सो आतां तेणी हांगासर कितें सांगलां की what do you think of this conversation? Have you read or heard such headlines or statements? So हांगासर एकटो भुरगो आसता ओके. बप्पी call and check if तुफान एक्सप्रेस is on time. सो आतां तो तेका सांगता की तुफान एक्सप्रेस म्हणजे ती ट्रेनीचें नांव आसतलें ती टायमार आसा काय ना ते चॅक करपाक लायता. आतां तो हांगासर सगळे नंबर पळयता. सो पोलीस स्टेशनाचो 100 मागीर फायर एम्बुलन्स आनी लास्ट आसा तो रेल्वे इन्क्वायरीचो. नाव वॉट नंबर डीड यू कॉल. आतां तेंगेर पुलीस येता ओके. पुलीस येयले का तो विचारता तेजे चेडे की खंयचो नंबर तुवें डायल केलो. मागीर तो सांगता की आय कॉल्ड द रावंडेड ऑफ नंबर. ऑफकोर्स माय टिचर टोल्ड अस दॅट एफिशियंट पीपल डील वीथ रावंडेड ऑफ नंबर्स. आतां तेणी कितें केलां रेल्वे इन्क्वायरीक 139 आसा नंबर. सो तेणी तेजो रावंड ऑफ करून 100 केलो आनी पुलिसाक कॉल केलो ओके. सो हे एक तेंच्यांनी स्टोरी कशी दिल्या. सो आतां हांगासर कितें दिलां पळया exact numbers are not required and just an approximation is sufficient. For example, according to the 2011 census, the population of Chintamani town is 76,668. Instead, saying that the population is about 75,000 is enough to give an idea of how big the quantity is. आतां हांगा कितें आहा की तेंच्यांनी लोक मेजले कितले आसा टावनान ओके. जाल्यार तेंकां कितले मेळ्ळेले 76,068 बट तेंच्यांनी बरयले कितले 75,000. आतां कितें आसता मनशांच्या भितून की आतां आमी सेन्सस करपाक गेले कोणाच्या घरा जनगणना म्हणटा ती. सो आमी गेले जाल्यार आतां एका दिसान सगळ्यांच्या घरा भोंवोन जावचें ना रायट. सो घरान म्हातारी मनशां आसता ऑर थोडे प्रेग्नंट आसता रायट. सो आतां कितें जातलें की दुसरे दिसा आमी परत सगळें मेजूंक गेले जाल्यार एक तर कमी तरी मेळटलें आमकां नाजाल्यार चड तरी मेळटलें ओके. कित्याक बर्थ्स जायत आसता आनी डेथ्स बी जायत आसता. सो आमी एक्झॅक्ट वॅल्यू सांगूं शकना की इतलेच लोक आसा ओके. सो तेंच्यांनी त्या खातीर हांगासर रावंड ऑफ केला आनी 75,000 अशें बरयलां ओके. सो अशें आसता. So there are situations where it makes sense to round up a number. Rounding up is when the approximated number is more than the actual number. Okay. For example, if a school has 732 people, including students, teachers, and staff, the principal might order 750 sweets instead of 700 sweets. Okay. So हांगा आतां कितें जालां की 732 people आसा एका स्कुलान जाल्यार थंयसर प्रिंसिपल कितें करतलो 750 स्वीट्स ऑर्डर करतलो. कारण कितें आतां हांगा कितें जावं शकता तर एक मनीस 2 स्वीट्स खावं शकता रायट. तशें केलें जाल्यार लोकांक पावचे ना पळय ते स्वीट्स. 732 जर हांवें स्वीट्स ऑर्डर केले जाल्यार ते पावचे ना रायट. सो अशें ते लग्नाच्या टायमार ऑर बर्थडे पार्टीज बी आसता पळय तेन्ना ते पळयतात कितले लोक येवं शकता. सो तेज्या पेक्षा मातशें चडूच घेवन येतात ते ओके सामान. कित्याक एक मनीस 2 गोश्ट खावं शकता रायट. सो ती पावची ना न्हू
सो त्या टायमार आमी चड हाडटा. ओके, सो देर आर सिच्युएशन वेर इट इज बेटर टू रावंड डावन. आतां हांगा रावंड अप केलो तेणी आनी हांगा रावंड डावन. रावंडिंग डावन इज वेन द एप्रॉक्सिमेटेड नंबर इज लेस दॅन द एक्चुअल नंबर. फॉर एक्झाम्पल, इफ द कॉस्ट ऑफ एन आयटम इज 470, the shopkeeper may say that the cost is around 450 instead of saying it is around 500. ओके, सो हांगासर तेणी रावंड डावन केला. कॉस्ट कितलो आसा? 470 आसा. सो तेणी ते कमी करून सांगले 450 तूं वर म्हणपा लागलो तो कितें तो जो कितें घेवपाचो आसा तें. इन्स्टेड ऑफ सेईंग 500 सांगलेलें जाल्यार तो मनीस ते वस्तू घेवचो ना, रायट? सो हांगासर तो रावंड डावन करता. Now think and share situation where it is appropriate to round up, round down, either rounding up or rounding down is okay, and when exact numbers are needed. Okay, so हांगासर आमी जी सिच्युएशन्स पळयल्या ती तेका लागता. फुडलो पळोवया. सो फुडलो टॉपीक आसा आमचो नियरेस्ट नेबर्स. ओके, सो नियरेस्ट नेबर्स म्हणजे कितें? विथ लार्ज नंबर्स इट इज यूजफूल टू नो द नियरेस्ट 1000, lakh or crore. फॉर एक्झाम्पल, द नियरेस्ट नेबर्स ऑफ द नंबर हो आतां कितलो आसा? क्रोर आसा न्हू. 6,72,85,183. ओके, सो आतां नियरेस्ट 1000 जर हांवें रावंड अप केलो जाल्यार 85,000 नाक तो नंबर लागीं आसा. सो हांगा करप कितें तर हांगा सपोज तुमकां एक नंबर दिला, ओके, हो नंबर आसा म्हज्या. आतां नियरेस्ट 1000 कडेन हें कर म्हटलां तेका, रावंड अप कर म्हटल्यार 1000 म्हणजे हो नंबर जालो. ओके, हांगासून नंबर 183 आसा, सॉरी, हो नंबर जालो. ओके, 5183 करेक्ट. सो हेका लागीं नंबर म्हणजे एक तर हांव बरोवं शकता 5000, ना जाल्यार हांव बरोवं शकता 6000, म्हणजे हो हेज्या मदीं आसा हो नंबर. हो आतां कोणाक क्लोज आसा? 183, 5000, करेक्ट. जर हांगासर 990 बी आसलेलो जाल्यार तो 6000 रायट लागीं आसतलो आसलो, करेक्ट. सो त्या खातीर हांव तेका नियरेस्ट 1000 जेन्ना रावंड अप करतले तेन्ना तो हांव 5000 करतले. सो नियरेस्ट 1000 हांव तो नंबर बरयतले 85,000. ओके, नियरेस्ट 10,000. नियरेस्ट 10,000 म्हणजे खंय पावलो? हांगा पेरेन. सो नियरेस्ट 10,000 म्हाजो 85,000 लागीं नंबर पळोवपाचो. म्हणजे नियरेस्ट 10,000 म्हणजे हे दोन नंबर पळोवचे पडले म्हाका, म्हणजे हो 85,000. सो एक तर हांव बरोवं शकता 85,000, ना जाल्यार हांव बरोवं शकता नॉट 85,000, इट वील बी 84,000, करेक्ट. ना जाल्यार हांव बरोवं शकता, ना, हो नंबर आमी मदीं घेवंक जाय, 80 आनी 90च्या मदीं. ओके, कित्याक हांगासर ते नंबर तशे येतले. ऑलरेडी 5000 चूज केल्लो आसा, म्हणजे एक तर हांव तो व्हडलो तरी करूं शकता नाल्यार कमी तरी करूं शकता. बट हांव 85,000 5000च्या वयर गेला नंबर म्हणून तो हांव 90 करतलें, 90,000. ओके, सो नियरेस्ट 10,000 कडेन नंबर येतलो 90,000. नियरेस्ट लॅक म्हणजे आतां हांव 72 लॅका कडेन पावतलें. सो 72,85,183. सो नाव यू हॅव टू सी हियर, नियरेस्ट लॅक म्हटल्यार न्हू हांगा पोवचो पडटलो. ओके, सो एक तर तो जावं शकता 2 lakh or it will be 3 lakh.
आता हो नंबर कितें आहा 2,85,000. 85 म्हणजे वयर गेलो तो 2,50,000च्या वयर गेला तो म्हणजे हेका लागीं आसा. ओके, सो हांगा नंबर कितें येतलो 6,73,00,000. ओके, नियरेस्ट 10,00,000 म्हणजे आमकां 72 इन्क्लूड करचो पडटलो. 72. आतां 72 पोवचो पडटलो. ओके, सो हो एक तर 70 आनी 75 हेच्या मदीं पडटा. करेक्ट. सो क्लोजेस्ट खंयचो आसा? हो कमी आसा न्हू. 72 म्हटल्यार खूबच कमी आहा. सो 70 कसवाचो. सो 6,70,00,000 नियरेस्ट 10,00,000 जातलो. आनी नियरेस्ट क्रोर एक तर 5 घेवं शकता नाजाल्यार 7 घेवं शकता. सो कोणाक लागीं आहा 72 म्हणजे वयर पावलो तो 50च्या वयर पावलो. सो 7 crore. ओके, सो सेम वे तुमकां हांगासर तेंच्यांनी सिमिलरली रायट द 5 नियरेस्ट नेबर्स फॉर दीस नंबर्स. हे 2 नंबर दिल्या. सो हांगा बरयता हांव तो 3,87,959 3,87,69,957. ओके, सो आतां फर्स्ट आमकां बरोवंक जाय नियरेस्ट 1000. नियरेस्ट 1000 म्हणजे हो नंबर पळोवपाचो 9,957. ओके, सो एक तर हो 10,000 जातलो नाजाल्यार 8,000 जातलो. सो इट इज क्लोज टू 10,000. सो तो नंबर 10,000 जायत जाल्यार नो, दिस विल बी 9,000. 9,000 आनी 10,000च्या मदीं आहा तो आनी तो 10,000क चड क्लोज आहा. सो हो नंबर जातलो आमचो 70. हांगा एक एड जातलो रायट. ओके, नेक्स्ट आसा तो 69. परत तशेंच 69 65,000 आनी 70,000च्या मदीं आहा. सो ऑब्वियसली दीस इज क्लोज टू 70,000. सो हें तशेंच उरतलें. नियरेस्ट 10,000. ओके, नेक्स्ट इज नियरेस्ट लॅक. सो नियरेस्ट लॅक कितलो आहा 7,69,957. ओके, 7 लाख आसा 7 लाख आनी 8 लाख हेच्या मदीं. सो हो 69 म्हणजे 50च्या वयर गेला. सो 8 लाखा कडेन पावतलो. 8 लाख घेवंक जाय आमकां. ओके, हांगा 8 येतलो 0,0,0,0,0. ओके, then we have to go for 87 lakh. 69,957. 87 म्हणजे 85 लाख आनी 90 लाख हेच्या मदीं. So obviously this is close to 90. So it will be 90. $10 lakh.
ओके. देन नियरेस्ट crore 3 आसा न्हू. सो 3 so either it will be 3 lakh or 3 crore or 4 crore. सो हो 87 जाला म्हणजे 50 कून चड आसा म्हणजे तो 4 क्रोरार येतलो. ओके. सो हे नंबर तुमकां पळोवचे पडटले कशें कितें आहा ते. सेकंड तेणी दिला 29 crore 5 lakh 32,481. ओके. सो नियरेस्ट 1000 2481 2481. So either it is 2000 or 3000. सो हांगा 480 आसा 481 आसा म्हणजे 50 कून कमी आहा तो नंबर. सो इट विल मूव टू 2000. सो जातलो 000. नेक्स्ट आमकां घेवंक जाय नियरेस्ट 10,000. सो 32,481. Okay, either it is 30,000 or it is 35,000. सो हो 32 30क लागीं आहा. सो हांगासर 30 येतलो. ओके. नेक्स्ट इज 5 lakh. So either close to 5 lakh or 6 lakh. So it is close to 5 lakh. 32 दिला 50 कून कमी आहा. सो 5 lakh येतलो. मागीर येता 9 crore 5 lakh 32,481. So either it is close to 9 crore or 10 crore. सो हांगा 5 आसा म्हणजे ऑब्वियसली इट इज क्लोज टू 9. सो हांगा 9 येतलो. नेक्स्ट तेणी दिला 29. सो 29 crore. ओके. सो इट इज क्लोज टू 29 or 30. सॉरी हांगा 29 वचना 25 येतलो. ओके. सो हो 29 30क लागीं आसा. सो 30 येतलो. 30 crore.